Speaker sir, IPHB, I called the question, and as per reports, there is a 35% rise in mental cases post-COVID pandemic. The real figure may be significantly higher, Speaker sir. So, the psychiatrist and coordinator of the district mental health program for South Goa is doing a good job. But they need more staff and more resources. Speaker sir, shortage of beds at IPHB and the need for halfway homes. आता halfway homes म्हणजे कितें आनी हें कितें भानगड. IPHB न हा 190 बेडां. Presently all the beds are full. And the patient, if he is sent because he is mentally ill, he is compulsorily discharged in 7 to 10 days. ताका सोडटात भायर ते. तो सोडटा भायर वता कितें गोफुसांव करता परतो येता भितर. So Speaker sir, अशें दिसता की 64 पेशंट्सांक halfway homes म्हणटा तेजें गरज आहा. So हांव मंत्र्या कडेन मागता की ताणें एम्पॅनल करचें सर्विस प्रोवायडर who have the expertise and experience in maintaining halfway homes. Speaker sir, urgent allocation of funds for halfway homes is required because people with mental illness, तांकां पळोवप हें एक बरी सोसायटीची एक लक्षणां. Speaker sir, patients who are destitute and mentally ill are housed in IPHB instead of halfway homes. So कितें जाता IPHB नवे पेशंट्स आनी जेन्युइन पेशंट्सांक येवपाकूच चान्स पडना कित्याक हे थंयच आहात जांकां तुवें हाफवे होम्सान घालूंक जाय आशिल्ले ते IPHB मेन बेडां ऑक्युपाय करून आहा. सो हाफवे होम्स म्हणटा ताचे खातीर तुवें प्रोविजन करचें पडटलें. काल विजयन रेस केलें की जायते IPHB पेशंट्स डिस्चार्ज करपाचे आसा ते खंय वयतले कितें जातलें तुमचें कशें ताचे खातीर सरकार कांय थोड्या प्रमाणान जे IPHBच्यान भायर वतात तांकां एक फावटी सामान्य जिवनान हाडपा खातीर थोडेशे NGOs आसात आनी कांय प्रमाणान आमी तांकां हेल्प करतात. लायक आमी गेल्या फावटी ताका गौरव केल्लो डोनाल्ड स्टेट प्रोविडंट. आतां हांचे सारकी ज्यो संस्था आसात तांकां आमी मदत करतात. आमी खूब कमी प्रमाणान जाता ही मदत, ताच्या खूब मोठ्या प्रमाणान आसा. सो आमचो प्रयत्न आसा की सरकाराच्या दृश्टीन हें हाडपाचें आनीक मोठ्यो फॅसिलिटीज तांकां तयार करपाच्यो. सो खुबशे आमी यशस्वी जाल्ले आसात. दीस इज जस्ट अ बिगिनींग. यू नो, मुखार आमकां खूब काम करपाचें आसा. घरान भितर अजून पर्यंत लॉक आशिल्ले जे डिजेबल्स आसात जांकां कांय कारणाक लागून घरचे जांकां स्टिग्मा आसता किंवा समाजान भितर तांकां दिसता की म्हणून फाटल्यान दवरल्यांनी त्या लोकांक मेन स्ट्रिमान हाडून तांचें वेवस्थीत वेवस्थापन करप आनी तांकां सन्मानाचें जिवन दिवप हें आमचें हें आसा. सो आमी हे सगळे प्रकार करता आसतना कितें दिसतलें ते फॅमिलीकय दिसतलें की डिजेबिलिटी आसा किंवा म्हणजे हें आसात अशा लोकांक उगीच घरान पॅक करून दवरप नासता. तांचेर तो अन्याय आसा, त्या अत्याचारात त्यो एट्रॉसिटीज आसा त्यो तेन्ना कळपाक लागतल्यो आनी सुविधा जेन्ना सरकार निर्माण करतले निश्चितपणान तांकां एक बरें डिग्निफायड लायफ मेळटलें.